बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावावर आमेन. या सकाळच्या वेळा 10 बसोणी आम्ही सांगाता मिळून म्हणूया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. सर्गींच्या शेराचो प्रकाश परजळटा आमचे पृथ्वे, सासनाचे जिणेचो संतोष उमळटा आमचे थंय भरपूर. सर्गींच्या शेराचो प्रकाश परजळटा आमचे पृथ्वे, सासनाचे जिणेचो संतोष उमळटा आमचे थंय भरपूर. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू आयचो दीस आसा ऑल सेंट्स डे. आज सांता भक्ताचो दीस जावन आसा. प्रत्येक थरान आज जायते संता भक्त आमचे खातीर मागून आसात. तांच्या मजते द्वारे आज आमी भावार्थान घट आसा. आनी म्हयन्याचो पयलो आयतार जावन आसा. म्हयन्याचो पयलो आयतार, नोव्हेंबर म्हयन्याचो पयलो दीस जावन आसा. सगळो नोव्हेंबर म्हयनो आज म्हाका आनी तुका तो देव राखून व्हरूं आनी सांबाळून व्हरूं. रिव्हेलेशन चॅप्टर 21 वर्स 7. जैते वन जातल्यांक हे सगळे दायज मेळटले. हे सगळे दायज मेळटले. हे भाग्यवानपणाचे देर वेळ तांकां मेळटा. कितें जैते वन जातल्यांक. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आत्मीक झुजांत आज तुमी सगळ्या सांता भक्ताची काणी पळया, सगळ्या सांतांची काणी पळया. ह्या संवसारांत ताणें कितें आशिल्लें, ह्या संवसारांत ताणें आमच्या आवयच्या गर्भांतून ते भायर आयले, आमच्या नॉर्मल मनशा बरी ते मुखार सरले. सोम्याच्या मोगान ते लासले, सोम्याच्या मोगात ते एक जावन रावले. सॅक्रिफायस, प्राचित आनी हर एक वेळार सोमीच सर्वस जावन तांच्या जिवितांत ताणें सोम्याक पयलो स्थान दिलो. म्हज्या मोगाचेर आज सांता भक्त आमच्या ती जायत्या रितीन मागून आसा. हांव तुमकां एक घडीच सांगता म्हज्या जिविताची. कित्याक म्हळ्यार म्हजे पयले भुरगे हांवें फुडें टेस्टमेंट दिला. म्हजे पयले भुरगे म्हजे धूव जल्मच्या पयल्या गर्भांत आसतना 4थ्या म्हयन्यांत इस्रायल आसले आमी. तेन्ना डॉक्टर म्हणलें भुरगे नॉर्मल ना म्हणून, भुरगे नॉर्मल ना. तेन्ना आमकां कांयच गुर्तू ना, कळीत ना. म्हळ्यार हांव मागण्यांत आसा, कॅरेस्मेटीक जायते वर्सां हांव कॅरेस्मेटीकांत आसा. अकांत एकच पटी हांव देदस्पोर जावन गेलो. कित्याक म्हळ्यार एक फस्ट चेडूं भुरगें. हांव बारी हॅप्पी जालो. कित्याक म्हळ्यार इस्रायलान म्हणटात की 4थ्या म्हयन्यांत म्हणटात की तुका खंयचे भुरगे म्हणून. आनी म्हाका एक भावार्थ. कित्याक म्हळ्यार ल्हान आसतना आमकां सदांच 5:45 उठोंक आसलें. 5:30 उठोंकच आसलें. 5:45 तावन 6:15 मातशें अर्दे वर दिमिगान मागणें आसलें, नाल्यार मार पडटाले. प्रेज द लॉर्ड. सो 6:15 आमी वेगवेगळी रेडी जावन इगर्जे धांवूंक जाय. 6:30 कित्याक आमची फिरगत जावन सेंट फिलीप नेरी चर्च बासरूर. सो ल्हान आसतना म्हाका एक भारी एक मोग संत असो. कित्याक म्हळ्यार सान फिलीप नेरी आमी जायते कश्ट जाल्ले, आमकां प्रॉब्लम आसले. एकच मागचेलें सान फिलीप नेरी आमकां केदाळा तूं एक पटी बऱ्या रितीन तूं मुखार हाडटाय. ते एक म्हज्या मतीन चिंताप जालें. कित्याक आमकां ग्रेस्त करताय ते व्हडली व्हडली चिंतपा ल्हान भुरगे ते आमकां आसतात पळय की ना. तशेंच
एक भक्तीपण म्हज्या मम्मीन आमकां सांजे एवरीडे 7:30 घरचे सॉरी 7:30 घरान मागणें आनी सान फिलिपाचे भक्तीपण आमच्या घरांत आसलें. हांव बॉम्बे गेलो थंय म्हाका बरो सांत कित्याक म्हणल्यार सांत जुझे कार्मेलीत कित्याक म्हणल्यार ताच्या कार्मेलीत कामान ताणें कशें कुटाम बांदून हाडलें, जेजू कशें वाडयलें, मोरये माय कशें देग जावन रावलो. भारी एक दोनी सांताचें म्हाका भारी एक भक्तीपण भारी आसलें म्हाका. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना डॉक्टर म्हणलें भुरगें नॉर्मल ना, ते नॉर्मल ना. 5व्या म्हयन्यांत म्हणा लागलो गे हे भुरगें नॉर्मल आसचेंच ना. 6व्या म्हयन्यांत गर्भाचें उदक काडून तेणें टेस्टाक धाडलें. त्या वेळार टेस्टच रिपोर्ट आयलो तोय सारको नासलो, भुरगें नॉर्मल ना, तुमी काडयेत म्हूण ताणें डॉक्टरान आमकां निर्णय सांगलो, निर्धार दिल्लो. सो त्या वेळार तो रिपोर्ट पळयलो हांवें एकच म्हणलें दुसरें खंयचोय बाबा सोम्या तूं कितें मागल्या वेळार आनीक हांवें मागणें केलें. कित्याक म्हणल्यार बागेन सान फिलीप नेरी म्हाका हे भुरगें नॉर्मलान दिल्लें वय जालां. तुमी जाणा अकंताच्या वेळार सडनली काले म्हणजे आंगवण कान सोडटात. आमी व्हडलो कांय न्हय मनीस हांगा प्रीच करता त्या फाटी त्या दाडा हरिकलोचो बाबार तिल्लो हलता. म्हज्या मोगाचें हांवें इतलेंच सांगलें बागेन सान फिलीप नेरी खंय म्हजे भुरगें नॉर्मलार आयिल्ले वय जाल्यार संवसारान हे बरी डिलिव्हरी जावन म्हजे भुरगे कांयच प्रॉब्लम नासले वय जाल्यार हांव एक फेस्त करायता. कित्याक म्हणल्यार आमच्या बसरूरांत हर एका वर्सा नोव्हेंबरांत फेस्त आसता, व्हडलें फेस्त. आनी सान फिलीप नेरीचे जायते असर येवन तुमी जाणात सान फिलीप नेरी एक बरो प्रसंगदार जावन आसा आनी सक्रामेंत ताचो जायतो भक्तीपण जावन आसा. त्या खातीर म्हाकाय तशें सक्रामेंत म्हळ्यार भारी. कित्याक म्हळ्यार आमच्या चापलां हर एक टायम मागणें चलता. एवक्रिस्त थंय म्हजो भावार्थ जायतो घट आसा. एवक्रिस्त म्हळ्यार हांव डीप त्या सुवातेर आसता. सो म्हज्या मोगाचें न्हू त्या एकच आंगवण म्हज्या जिविताक धैर्य दिवंक लागलें. आनी हांव केदोळ्या मागणें करता आसतना सान फिलीप नेरी केदोळ्या म्हजे खातीर मागता म्हणलें म्हाका एक म्हज्या मतींत एक घट्ट एक धैर्य आनी भरोसो आसलो. 9 म्हयने 9 दीस जाले म्हजे भुरगे संवसाराक आयले नॉर्मल, कांयच प्रॉब्लम ना, कांयच ना. एवरीथींग ओके. डॉक्टर म्हणून शॉक जालो आनी आमी देवाक अर्घ दिलें. म्हणजे म्हाज्या फाटल्या 3 वर्सांनी पयलीं हांवें बरें व्हडलें ग्रँड फेस्त करयलें. कित्याक म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार आंगवण ती आंगवण हांवें कितें केलें ती आंगवण हांवें फारीक केली. कित्याक सांत भक्त आमच्या खातीर जायत्या वेळार मागतात. आमी सांगलो आमी मागा नांव गे, आमी कितें इतलें स्ट्रॉंग नांव गे जाल्यार तांणी तांचे जिवितान सॅक्रिफायस केला, प्राचिता धरला. तुम्ही जायते सांतांची स्टोरी पळय, जस्ट क्लिक करा युट्यूबार, सांतांची जिवीत पळयलें वय जाल्यार आमी तांच्या बरोबर एक पटी जिवंक ना जावं फुरो. कित्याक हांवें जिवंक ना आनी उरलें म्हाका कळीत ना. सो म्हज्या मोगाचें सांत आमच्या खातीर मागता, सांत भक्त आमच्या खातीर मागता. आज तांचो दीस, आज तांकां एक दीस दिला आमच्या इगाज मातेन. आज आमी मागया तांच्या खातीर, ते आमच्या खातीर आज मागतले. आज वर्तो दीस जावन आसा. कित्याक ह्या संवसारान तांणी जायती सॅक्रिफायस केला. कित्याक सोम्याचें रास बांदून हाडूंक, देवाच्या मनशांक देवाची वळख दिवच्या खातीर, पातकांतून भायर हाडच्या खातीर वरान वरां कुमसारा बसल्यात ते, वरां मैलान सोलोवन गेलात ते. जेजूची क्लोज भरवसो म्हणून बोटीर दोणीर आनी काही उदकार थंय हांगा ताणें खंय गांव देश पळयनासता, थंड गरम पळयनासता आसतना जेजूचो आमचो भरवसो म्हणून जेजूचेरच पातणी दवरून जेजूचेरच दिश्ट कांसून आज आमकां भावार्थ हाण दिल्ले भाग्यवंत ते जावन आसात. पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 2 5वी बळी पळया. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक, देखून एक आत्मीक देवाळ आमच्या कुडीचे देवाळ आमची इगज उबारूंक व्हडलें न्ही, जायतो डोनेशन दिता, इगज वयर येता. आत्मीक देवाळ आतां पळय सांत फ्रांसीस खंय आयलो पळय. आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाय. आज ते जिवे फातर ते जालात. बेश्टे म्हणे आमी आलतार समान आमच्या इगज मध्ये तांकां दिवना, कित्याक म्हळ्यार जिवे फातर ते जालात. तांचे जिवितान काडली मेटा, तांचे जिवितान काडले कश्ट, सॅक्रिफायस जायते कठिणाचे जावन आसा. देवाक मानता तसली आत्मीक बलिदाना जेजू क्रिस्ता मरिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जायजे. आज आमकां सगळ्यांक तेच आपोवणें लाभला. एक सांत जावंक, एक सांतीण जावंक आमकां आपोवणें लाभला. आमी सुकल्या जायते पडे जावंक जावना जाल्यार आज सांता भक्ताच्या फेस्ताच्या दिसा आमी तांचेले मागुया, म्हाका एक सांत कर,
तशें आमी आल्तारचो मानाक न्हय जाल्यार एटलिस्ट दिसपट्ट्या जिबितांत बरें उलोवंक, बरी करण्यो करूंक, एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाची सेवा करूंक, एकामेका लागीं समजून घेवंक, समजवाता करूंक, एकवटान जियोंक, एकवटान मागणें करूंक सोम्या आज आमकां फावो कर. सांता भक्तून आमच्या खातीर मागा. म्हाका एक सांत कर म्हण मागा. तुका तुजो खंयचो मोगाचो सांत आसा. सगळ्या मोगाचे सांत, थोडे मोगाचे सांत एकेकल्यांक आसता. थोड्यांना जायतो सांत फिलिप नेरी, थोडे सांत आंतोन, थोड्यांक सांत लॉरेस. हे चिंती नाका ताचे कडेन म्हाका हाका राग येता, हाचेले म्हाका ताका राग येता अशें चिंती नाका. सांता थंय राग द्वेश ना. ती कोणा कडेन माग, ताणें जेजू कडेनच मागून तुमकां दिवचें. त्या खातीर जाल्यार ते सांत चड आमचो मोग करून आमकां सपोर्ट करून वायट हातान आमकां राखून व्हरतात. तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत 4:8 वळी म्हणटा, कुडीचे शिस्त थोड्या उपकारांक पडटा ते नीज. कुडीचे शिस्त थोड्या उपकारा पडटा ते नीज. पूण आत्मीक अभ्यास हांगा पळय, आत्मीक अभ्यास, आत्मीक लिसांव सर थरांनी मोलादीक, सर थरांनी मोलादीक, आत्मीक लिसांव सांताचे जिणेद्वारे आमी शिकोवंक जाय. कित्याक हांतू आतांच्या आनी मुखल्या जिवनाची भासावणी आटापून आसा. पळय आतांच्या आनी मुखल्या जिविताची भासावणी आनी तो आटापून. त्या खातीर सांतांक त्या दिसाच्या जिवितांत मुखल्या आज ते आल्तारचो मान फावो जावंक तांचे आत्मीक अभ्यास, आत्मीक लिसांव तांकां इम्पॉर्टंट जावन पावले. प्रेज द लॉर्ड. आज मागुया आमच्या मोगाच्यान आमचे हात आमी जोडया. आमी खंय आसा थंय उबे रावया. सांता भक्तांचो आदार मागून घेवया. मोरी मे आमच्या संगात आसा. आमचो पात्रोन भक्त कोण आसा ताच्या मजतेद्वारे आज आमच्या कुटुंब बेसांवांनी पडोवन बेसांव आमच्या कुटुंबाच्या बेसांवां दिवन येवन दी. आज सांता भक्तान आमचे खातीर मागा म्हणून आमचे हात जोडून ह्या गायनांत आमी भाग घेवया. सर्गींच्या शेराचो प्रकाश परजळटा आमचे पृथ्वी. सासनाची जिणेचो संतोष उमळटा आमचे थंय भरपूर. सांतानो भक्तानो येया, पृथ्वेकारागान करया, कीर्तना गायना गावया. सर्गीन सोड वैभव भोग्या. सांतानो भक्तानो येया, पृथ्वेकारागान करया, कीर्तना गायना गावया. सर्गीन सोड वैभव भोग्या. आज हांव आनी तूं सर्गीचो व्हड वैभव भोग्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचून आयचो दीस आशिर्वादांनी भरलो जावं दी. आज आयतार बेसांवांनी भरलो दीस जावं दी. आज आयतारा सांजेर 7 ते 8 म्हयन्याचो पयलो आयतार जावन आसा. झुमांत आराधना आसा. कोणाक मन आसा, वेळ आसा, आज जॉयन जावया. पयलो आयताराचो दीस आमी आराधनाद्वारे आमी भाग घेवन मुखार व्हरया. प्रेज द लॉर्ड.